सेनेच्या पत्रकार परिषदेक हांव गोवा राज्य प्रमुख जितेश कामत सगळ्या पत्रकार बंधूंचे स्वागत करता. म्हजे बरोबर आसा आमचो राज्य सरचिटणीस बाब मिलिंद गांवस. आज जी पत्रकार परिषद आपल्याला मुख्यतः एक 5-6 दीस पयलीं कॅबिनेटान गोवा कॅबिनेटान एक स्कीम पास केल्या आणि ती स्कीम जी आसा ती अंडर CMRY म्हणजे चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना हाज्या अंडर ती स्कीम अप्रूव केल्ली आसा कॅबिनेटान. ती म्हणटा की बिलो 35 इयर्स जे इंजिनियर्स आसा, डिप्लोमा होल्डर इंजिनियर आसा, तांकां 5 लाख मेरेन बीड करपा खातीर तांणी ती स्कीम केल्ली आसा. आनी डिग्री इंजिनियर जे आसा तांकां 10 लाख मेरेन बीड करपाक ती स्कीम केल्ली आसा. आनी त्या स्किमी प्रमाणे ते म्हणटा की आमी EDCंतल्यान हेचे म्हणजे अंडर CMRY योजना म्हणजे चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनाच्या अंडर हे जे 5 लाख आनी 10 लाखा मेरेन जे काम घेता तांकां वेगळे लोन दितले. आता म्हाका हांगा मुद्दम सांगन दिसता, हालींच एक मुद्दो उपस्थित जाल्लो आसा जेन्ना ह्या सरकारान 10,000 नोकऱ्यो दितले अशें जेन्ना भाकीत केले तेन्ना सगळे कडल्यान ताचेर टिका जाली की 10,000 नोकऱ्यो दिवपा खातीर आनी ते पयशांचे अरेंजमेंट करपाचे बजेटान प्रोविजनूच नाशिल्ले. आनी जेन्ना इलेक्शना लागीं पावता तेन्ना असले नोकऱ्यांचे मुद्दे उपस्थित करून फक्त गाजर दाखोवपाचें काम युवकांक हे भाजप सरकार करीत आयला. आता हे जे स्कीम आसा त्या स्किमीन सुद्धा ती स्किमीच्या मार्गांतल्यान सुद्धा ते जे युवक आसा इंजिनियर्स नवयुवक इंजिनियर्स आसा तांकां फक्त गाजर दाखोवपाचें काम न्ही तर काबार करपाचें काम ह्या स्किमींतल्यान हे करता. पयलें म्हणजे PWDन एक्झिस्टींग जे एनलिशमेंट ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा तांची जर आमी पळयत जाल्यार क्लास 4 म्हणून म्हणजे क्लासी आसा क्लास 1, 2, 3, 4, 5 जी 4 क्लास आसा ती डायरेक्ट जे डिप्लोमा होल्डर्स इंजिनियर पास आउट जाता तांणी जर एनलिशमेंट ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स करप PWDन जाल्यार तांकां डायरेक्ट 4 क्लास मेळटा आनी ताजे जे लिमीट आसा तेय बी 4.5 लॅक्स मेरेन ते कामाक घेवंक शकता. आनी हे हांगा म्हणटा की डिप्लोमा होल्डर्सांक आमी 5 लाख मेरेन दितले म्हणजे फक्त 50,000चो डिफरन्स अप टू ते. म्हणजे थंय जे एक्झिस्टींग जी आसा व्यवस्था तातून सुद्धा 4 लॅक्स मेरेन घेवंक शकता. आनी क्लास 3 जी आसा ती डायरेक्ट जे डिग्री इंजिनियर्स म्हणजे BE केल्ले बॅचलर ऑफ इंजिनियर्स जे डायरेक्ट पास आउट जावन येता तांच्या खातीर क्लास 3 ही डायरेक्ट मेळटा आनी त्या क्लासीक 15 लाख मेरेन कामां घेवंक शकता. आनी हे म्हणटा 10 लाख मेरेन आमी दितले. म्हणजे कशी फटींगपणां हे करता. ऑलरेडी थंय एक आसा PWDन ऑलरेडी कामां घेवंक मेळटा गोंयच्या भुरग्यांक जे अनएम्प्लॉयड इंजिनियर्स आसा किंवा डायरेक्ट जे पास आउट जावन इंजिनियर्स आसा जांकां समज काम घेवपाची इच्छा आसा जाल्यार ते कॉन्ट्रॅक्टर एनलिशमेंट PWDन करून डायरेक्ट ही स्कीम घेवंक शकता. ती स्किमूच न्ही ते ऑलरेडी एक्झिस्टींग ते फक्त हातून डिफरन्स हे कितें म्हणटा की आमी तुमकां खंय लोन दितले. म्हणजे बाबडे जे भायर पास आउट जावन येता तांकां तुमी लोन दितले म्हणजे त्या आशेन ते काम घेतले आनी मागीर पेमेंट तांकां कोण करतलो. कित्याक आज अशें घडटा लोन दिवप व्हडलें न्ही. आज बँको सुद्दां कोण थोडो काम केला किंवा कोणाक समज 1-1.5 लाखाच्या सुरवातीक कॉन्ट्रॅक्ट घेवंक जाय कारण खुबशे इंजिनियर्स आसा तांणी सुरवातीक 50,000 1 लाखाची कामां घेतिल्ली आसा. तांणी कशी तरी बाबड्यांनी तेन्ना वेवस्था करून किंवा बँकेनी थोडे तांकां सपोर्ट करून तांणी कामां ही घेतिल्ली आसा पयलीं. पूण आज परिस्थिती गोंयांत अशी आसा की जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां जगप दुस्वार जाला. आज कितलीशीच बिलां पेंडींग आसा आनी तातूंत कोरोनाच्या काळान ही पयलीं पासून आसा 3-4 वर्सां जालीं लोकांची 2-2, 3-3 वर्सां बिलां पेंडींग आसा. आनी कोरोनाच्या काळान तर सामकेच म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टरांक वाऱ्यार सोडल्या. कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशेच दिना गव्हर्नमेंट आनी जे व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचे सारके लाडके कॉन्ट्रॅक्टर आसा आज जी कामां चलता सगळे कडेन वाट लायिल्ली आसा अक्षरशः त्या फक्त कॉन्ट्रॅक्टरांक हे पयशे येता आनी तेय बी गोंया भायले कॉन्ट्रॅक्टर. कारण जे गोंयकार आमचे भुरगे आसा तांकां कामां घेवप तशी शक्य जायना जेन्ना पयशे मेळना. कारण जे भायले कॉन्ट्रॅक्टर आसा गोंया भायले तांचे सगळे ते सोयरे दायरे आसता तेच कामां करता
तेच तांचे कवणे, तेच तांचे लेबर, तांकां व्हडलो खर्च येना, ते 2-2 वर्सां बिलांक रावंक शकता. म्हणून गोंयकार जे भुरगे आसा ते बिलांक रावंक शकना. तुमी ही स्कीम करच्या पेक्षा जे गोंयकार भुरगे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचे पयशे दिया पयलीं, तांकां वाऱ्यार सोडला आनी तुमी नव्या भुरग्यां वयल्यान अपील करता, तांकां पिशान काडटा की तांकां नवे भुरगे आसा तांकां तुमी पयशे दितले आनी ते भरतलो कोण मागीर लोन? म्हणजे बिडिंग ते भरतले, लोनाक तुमी दितले पयशे EDCच्या मार्फत आनी मागीर ते पयशे ते भरतले कशे? बाबडे ते त्रासान पडटले फाल्यां. म्हणजे अश्यो ह्यो स्किमी करता, लोकांक काबार करपाचें चलयला. पयले म्हणजे कितें ते आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा ते. तूं जे आत्मनिर्भर भुरगे आसा जे आज कामाक येता तांची आत्मनिर्भरता तुमी काडून तांकां निर्भर करता. निर्भरा फुडें वचून काबार करपाचें षडयंत्र भाजप चलयला आहे. आनी तुमी आतां स्वयंपूर्ण न्ही, स्वयं म्हणजे हे तातूंत स्वयं म्हणजे भाजप आसा ते स्वयं न्हय, स्वता पुरते चिंतपी भाजप आनी पूर्ण गोंय काबार करून उरल्या अशें स्वयंपूर्ण हांचे ते. कारण तुमी जर करता जाल्यार पयलीं जे कोण आसा भुरगे तांचे पयशे दिया जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी हे जे स्किमी तुमी करता, जी तुमी CMRY अंडर स्कीम जी केल्ली आसा, तुमी सांगा की तांकां पयशे तुमी खंयच्यान दितले आनी कितल्या दिसांनी दितले? तुमी तांकां कामां दिता, बरें आसा, वी वेलकम दॅट डिसिजन, दिया. कित्याक अजून तशी कामां मेळटात PWDन, तरी तुमी एक फटींगपणाची दुसरी स्कीम कशी दाखोवंक सोदता? करा, चल दाखया स्कीम करा, भुरग्यांक कामां दिया आनी 10 दिसां 15 दिसां भितर बील घालतलो पयशे तांकां मेळूंक जाय. ताजे कितें प्रोविजन गव्हर्मेंटा कडेन आसा ते गव्हर्मेंटान सांगूंक जाय. बेश्टे तोंडाक बसले आनी ती स्किमी केल्यो म्हणून जायना, ताजी प्रोविजन सांगा तुमी. सेकंड, हांव हे सांगूंक सोदता ह्या प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत की मुद्दम गोंयच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता की ह्या भाजपाच्या भूल थापांक बळी पडूं नाका. ह्यो ज्यो स्किमी आसा सारक्यो त्यो पळया. तुमकां बीड करा म्हणटा ते आनी ते तुमकां लोनां दिता. लोनां दिली म्हणून जायना, रीपेमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज जे कोण भुरग्याक कामां घेता, जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, तांचो गायडन्स घेया, तुमकां कळटलें की हांची कशी फटींगपणां चल्ल्या. म्हणून ही सांगपा खातीर हांची प्रेस आशिल्ली. हांव आनी एक मुद्दो हांगा बरोवन घेतला, तो सांगता की CMान ही जी स्कीम आसा ते करतना म्हणला, कित्याक हांवें वाचला ताचो स्टेटमेंट, की ही स्कीम इज टू वीड आउट मोनोपोली ऑफ सम कॉन्ट्रॅक्टर्स टू बीड फॉर स्मॉल वर्क्स. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टरांची मक्तेदारी जाल्या व्हडल्या आनी ते धाकटी कामां घालतात. आतां म्हाका सांगा, जे व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर जाल्ले आसा ते धाकटी कामां कित्याक घालतले? तांचे पयशे जेन्ना पडना, तांचो उदरनिर्वाह चालू उरूंक जाय, तांचे खंयच्यान तरी फॅमिलीचे पोट भरूंक जाय, तांचे कडेन जे लेबर आसता तांचे पोट भरूंक जाय. म्हणून हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां ल्हान कामां घेवची पडटा. कोण स्वखुशीन ल्हान कामां घेना, म्हणून सगळ्यांनी क्लासी आपले वाडयल्ले आसा. त्या भायर PWDन सुद्दां हालीं स्कीम केल्ली आसा की जो हायर क्लासीचो कॉन्ट्रॅक्टर जर हायर क्लासीची कामां घेना जाल्यार ताका डिमोट करतले म्हणून. म्हणजे हे सरकार सगळे गडबड गोंधळात गोंधळ चालला, हांकांच खबर नाही कितें उलयतात ते. अरे एका वटेन तुमची स्किमूच आसा, म्हणजे स्कीम म्हणजे एका वटेन तुमचे रूलूच आसा. रूल बुकान PWDच्या तुम्ही घाला की जे कॉन्ट्रॅक्टर व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर धाकटी कामां घेवंक लागत ते डिमोट जातले. मागीर हे CM कसो उलयता, म्हणजे अभ्यास करिनासतना उलयता तो. अरे तूं कसो म्हणूंक शकता मोनोपोली आसली, थंय तेवटेन PWD डिमोट करता, मागीर मोनोपोली कशी जावंक शकता? हे ताणें सांगचें. तुम्ही बेश्टे धुळफेक करता आनी फटींगपणां उलयता की तुमची फटींगपणां आतां पचपाची ना. लोकांकूय हांगा खबर आसा कितें चल्लां तें. त्या भायर हे आसा MPLAD स्कीम. MPLAD स्किमाचे पयशे MP हाडूंक शकना. ताजो रिपोर्ट आसा MPLAD स्किमाचेर. फाटल्या वर्सा सुद्दां सगळ्या स्टेटींनी बारीक बारीक ज्यो स्टेटी आसा तांकां सुद्दां जितलो फंड सांगिल्लो तितलो फंड आयला आनी गोंयाक फाटल्या वर्सा तर 0 फंड आयलो. आणि ह्या फावटी कितें 10 कोटीचो 2.5 कोटी फंड आयला. म्हणजे कितें चल्लां? 10 कोटी जेन्ना तुम्ही व्यवस्था केल्या आणि MPLAD म्हणजे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट लोकल एरिया डेव्हलपमेंट स्कीम, म्हणजे जो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसा, श्रीपाद नायक नॉर्थाचो आसा आणि सावथाचो आतां 7 दिनां पयलीं BJPचोच आशिल्लो सावयकार. जेन्ना हे MP तुमचे हांगाय पार्टी आसा BJP, सेंटराकूय पार्टी आसा आणि तुम्ही एका स्किमी अंडर एक अलॉट करता पयशे की 10 कोटीची कामां करता तुम्ही. आणि जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरांक तुम्ही ती वर्क ऑर्डर दितात ते 10 कोटीचे कामां कंप्लीट करता, तेन्ना तुम्ही भीक घाल्ल्या भशेन 2.5 कोटी हाडून दिता. म्हणजे तुमच्यान ते 10 कोटी हाडपूय शक्य ना. मागीर कित्याक तुम्ही MP जाता? लोक तरी हांकां कशें मतां घालता?
अरे लोकांक एक म्हणजे खबर ना खूप जाणांक ती 10 कोटीची कामां करताले आनी 2.5 कोटी हाडून दिता. मागीर वयल्या 7.5 कोटी कोणे घालपाचे? गोंयकारांनी आपल्या बोल्सांतले घालपाचे. अशें करून हांचे सध्या चल्ला. आनी हे म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर लीव करूंक जाय. अरे तुमी आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टरांकूच सांबाळा, ते बाकीचे सोडून दिया नवी नवी स्किमी काडपाची. तुमकां खबर आसा सगळ्यांक मायनिंगेचो मुद्दो. मायनिंग हो विशय एकदम व्हडलो विशय जाल्लो आसा. पूण आयज म्हाका सांगूनशें दिसता की अशें आमी मायनिंगेचेर खूब फावटी उलयल्ले आसा. आनी मायनिंग कोणी बंद केली आनी कित्याक बंद जाली हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयज बीजेपी सरकार सांगो की मायनिंग ही कोर्टानसून बंद जाली जावं आनी कितें जालें म्हणून मनोहर पर्रीकारान स्वता आपूण सांगलेलें आपल्या तोंडान आपूण मायनिंग बंद केली म्हणून. पूण मायनिंग बंद केली पूण मायनिंग हांकां परत सुरू करूंक जावंक ना. हांव कितें म्हणटा, इल्लिगल मायनिंग आसली म्हणून बंद केली जाल्यार आतां ती लिगल करून परत सुरू करपाक जाय. कित्याक हेजेर खुबशे म्हणजे गोंय तेजेर डिपेंड आसा. आयज मायनिंगाक अशे स्किमी काडटा, ह्यो आतां बाकीच्यो स्किमी आहा तश्योच मायनिंग स्किमी काडटा. ते ट्रक ओनर्स जावं मशीन ओनर्स जावं कितें तर रॉयल्टी पेड ओवर आनी नॉन रॉयल्टी पेड ओवर हो उखलपाचो 1-2 वर्सां फाटल्या आनी ह्या वर्सा हे केलो. म्हणजे हें कितें फक्त टेम्पररी. आमी खूब फावटी म्हटलां की लोक हे आतां मायनिंग डिपेंडंट जावं ट्रक ओनर्स आसा, मशीन ओनर्स आसा, ते आपली गाडयो सारक्यो करतात. 1.5 लाख खर्च करून रोड टॅक्स तांकां पे करचो पडटा. आनी तेंचो रोड टॅक्स आतां गव्हर्मेंटान सुद्दां पळया रोड टॅक्स मायनिंग ट्रकांचो पे करतकूच मायनिंग ते हे म्हणजे रॉयल्टी पेड मायनिंग सुरू जातकूच म्हणजे तेंच्यांनी आपली गाडयो पासींग करतकूच मागीर 50% केल्लो आसा. तेज्यान पयलीं करूंक ना. हांव कितें म्हणटा, जेंच्यांनी ह्यो रोड टॅक्स 100% भरलेलो आसा आनी मागीर ही गव्हर्मेंटान फाटल्या दिसांनी एक हें केलें की 50% करचो म्हणून कमर्शियल आहा तो तेंचो पयलीं माफ करचो. कोणी हो ट्रक हें भरला टॅक्स भरला तो मायनिंग डिपेंडंटाक. आनी दुसरें म्हटल्यार हांकां कितें करतात की एक कंपनीचो थोडोच ओवर आसता आनी हांगा मायनिंग सुरू म्हणटात. ते आशेन बाबडे काम करतात पूण तेंचो तो ओवर ओडून सोडटकूच ते पयशे सुद्दां भरना. म्हणजे जे तेंच्यांनी खर्च केल्ले आसता इन्शुरन्स धर मागीर ट्रक सारको करपाक पासींग करपाक ते सुद्दां पयशे भरना. आयज तुमकां खबर आहा आयज थोडे कंपनीचे ओवर सोंपलेलो आसा आनी ट्रक ते परत घरा आसा. तर मायनिंगेची ही ह्या सरकारान फकाणां केल्ली म्हणजे लोकांची फकाणां केल्ली आसा मायनिंगेच्या मुद्द्याचेर. मायनिंग मुद्दो हो तांकां एक इलेक्शन मुद्दो जाल्लो आसा. आतां जिल्ला पंचायत इलेक्शन आहा म्हणून तो कोणाक हांकां घेता दिल्ली वचून बसता आनी आपूण 6 म्हयन्यांनी मायनिंग करतलो म्हणटा. अशें आतां 7 वर्सां जालीं हे मायनिंगूच करता. 7 कशी चड जाली. तर मायनिंग सुरू करपाक निर्देश पयलींच सुप्रीम कोर्टान दिल्ले आसले. मायनिंग ही बंद ना. आतां मायनिंग कशी सुरू करची, ई ऑप्शन कॉर्पोरेशन करून सुरू करची पूण तेजेर गव्हर्मेंटान एक सुद्दां स्टेप उखललेली ना. म्हणजे गव्हर्मेंटाक मायनिंग सुरू करपाची आसा काय ना हें म्हाका कळना. आयज गोवा फावंडेशनाचे क्लाउड आर्मरिसान कालच्या पेपरारूच उलयल्लें आसा की मुख्यमंत्री फ्लोटींग म्हणून. तर हांव म्हणटा आयज तुमकांय बी सांगता आनी सरकाराक म्हणजे हे मुख्यमंत्र्याकूय सांगता कित्याक तेच ह्या मायनिंगाचे मिनिस्टर आसा मायन्स मिनिस्टर की क्लाउड आनी मायन्स मिनिस्टर म्हणजे CM प्रमोद सावंत हेंची डिबेट जावची ह्या मायनिंगेचेर. अश्यो खुबश्यो डिबेटी सरकार करता जे गरज ना. पूण आयज ही डिबेट गोंयच्या लोकांक गरजेची आसा आनी ही डिबेट जावची आनी तेंच्यांनी ती करची. आनी हांव तुमच्या लागीं मागता तुमी ती घडोवन हाडची म्हणून. कित्याक लोकांक जनतेक कळपाक जाय गोंयच्या बाबा मायनिंगेक खरेंच कोणी आडयल्या आनी मायनिंग कशी सुरू करपाची ते हेजेर प्रूव जातलें. कित्याक एक सायडीन गोवा फावंडेशन हे कोर्टान गेल्यार ते म्हणटा मायनिंग अशी सुरू करची आनी जाता म्हणून. दुसरे सायडीन सरकार म्हणटा जावं
मिनिस्टर म्हणटा की मायनिंग अमक्यान हाडयले आनी तो सुरू करून दिना, म्हणजे लोकांची दिशाभूल कोण करता हे त्या डिबेटीन ठरतले. म्हणून ही मायनिंगचेर डिबेट ही मस्ट आसा आयच्या काळात. कित्याक ही अशी आयज जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन आसा म्हणून 6 म्हयन्या भितर मायनिंग करतलो म्हणटा, म्हणजे फाल्यां मतां घातली की मागीर परत आनी काय ना, परत फुडल्या वर्सा सांगतलो कित्याक असेंब्ली इलेक्शन येतलो की मायनिंग परत आमी सुरू करता म्हणून. ही फकाणां चल्लेली आसा. ही फकाणां अशी उपेग ना. कित्याक तर आयज पळया मायनिंगेचेर ज्यो केसी घातल्यो, म्हणजे कोण मायनिंगेचेर स्ट्रायक हें जाल्लें, एजिटेशन जाल्लें आनी त्या टायमार मायनिंगेचेर एजिटेशनाक म्हणजे जे आपले रायट मागोवंक येयल्ले तेंचेर म्हणजे ते एजिटेशन मोडून काडूंक जाय आनी हांकां भेसटोवंक जाय म्हणून तांकां थोड्यांची नांवां पर्टिक्युलर काडून तेंचेर केसी घातल्यो मेन कोण आसा तेंचेर. कित्याक फुडें ते आनी खंय येवंक जायना. आनी त्या टायमार गडकरी सेंट्रल मिनिस्टर गडकरी हांगा आसले आनी तेन्ना तेंच्यांनी सुद्दां एक एश्युरन्स दिल्लें तांकां. ते डेलिगेशन तेंचें मेळ्ळें हेजे मायनिंग डिपेंडंटांचे. तेन्ना तेणी सांगलेलें की ते केसीस फाटल्यान घेतले म्हणून आनी ते कांय करूं नाका म्हणून. हें तुमी आयकलां पेपरार सुद्दां येयलां तें. जाल्यार त्यो आयज पासून हेंच्यांनी फाटल्यान घेतलेल्यो ना. म्हणजे मुख्यमंत्र्याक जाय सरकाराक कितें करपाचें आसा तर ह्यो केसी फाटल्यान कित्याक घेयनात तर ह्यो केसी फाटल्यान घेयना कित्याक तांकां भेसटोवंक जाय. फाल्यां सकाळी तुमी परत एजिटेशन म्हणजे कितें मायनिंग लागून परत उठून रस्त्यार येयले जाल्यार हे पळय हेंची परिस्थिती जाल्यार तशी तुमची परिस्थिती जाय. कित्याक तांकां आयज फावटी घातली कोर्टान. ही भेसटोवपाक लागून केल्ली आसा. म्हणून हो मायनिंगेचो मुद्द्याचेर डिबेट ही मस्ट आसा आनी ताका लागून आमी मागता ही क्लावड आरवारीज आनी मायन्स मिनिस्टर म्हणजे सीएम हेंची डिबेट जावची. फाल्यां फार्मर्सांनी बंद पुकारलेले आसा देशव्यापी सगळे भारत देशांत बंद आनी आमचो गोवा शिवसेनेचो पाठिंबो आसतलो. कित्याक हो बंद आसा हो खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचो न्हू. हो बंद आसा तो फार्मरांचो बंद आसा आनी ताका लागून तेंच्या मागण्यांक लागून तेंच्यांनी बंद पुकारला पळय ताका आमचो शिवसेनेचो पाठिंबो जाहीर केल्लोच आसा आमच्या लिडरांनी. तशेंच आमी गोंयसून आमचो पाठिंबो जाहीर केलो. कमर्शियल गाड्यांचे जे हें म्हटलं पळय रिव्यू केला सीएमान ऑलरेडी 6 मंथ रिव्यू केला तेंचे तांचे कडेन पयशे भरले तेंचे फुडें तांकां ना आजून पासून आतां ते कोणी हांव पर्सनली तेंच्या कडेन उलयलो पण तुमचे ना म्हणलें आमकां आजून कांयच ना. फक्त आमी भरल्या कित्याक मायनिंग पयलीं सुरू जाली म्हणजे हे ट्रान्सपोर्ट पयलीं सुरू जालो म्हणून आमी पासींग केल्यो गाडयो पण आतां ते केला पूण आमकां ते विरोध दिवंक ना. फुडें तांकां 50% हे दितले म्हणून फुडें पूण आतां कोणी भरल्या तांकां दिवंक जाय न्हू. कित्याक पयलींच म्हटल्यार कितें आसा ओवर सुद्दां इतलो कमी आसा. एक कंपनीक आतां गाडी चलता कोणाची जाल्यार त्या कंपनीचो सामको कमी ओवर आसा. ओवर तो 70 गाडी परत घरा पूण तांकां फूल हेजो भरचो पडटा. फक्त इन्शुरन्स तांकां हें आसा कितें 3 म्हयन्याचो आनी कितें इतलोच भरपाचो पूण कॅश भरून घेता. तुमकां दिसता की कितें जावचो ऑप्शनींग जावन कॉर्पोरेशन जावन कितें दिसता? पळय आमकां अशें दिसता की मायनिंग बेगीन सुरू जावचें. ते ऑप्शनींग म्हणजे गोंयाक म्हणजे सरकाराक दिसता खंयचे सायडीनसून प्रॉफिटेबल आसा जनतेक आनी हेका डिपेंडंटाक तश्यो मायनिंग सुरू जावच्यो आनी जितले बेगीन खंयच्या हेतूनसून जाता आनी लिगली जाता तें पळोवन करचें. कित्याक तेंच्या कडेन तज्ञ बसलेले आसा आनी तेकाच लागून हांव म्हणटा कितें एक आतां क्लावडा सारकिला तेकाय भितरलें ज्ञान आसा आनी सीएमाक तेंचेय बी टीम आसा आनी तेंचेय बी ऑफिसर आसा तेंच्यांनी एक डिबेट करची आनी तेंच्यांनी बसून परत मायनिंग सुरू करची. डिबेट मॅटर जेन्ना कोर्टान आसतना डिबेट करप सारकें ना. डिबेट करपाक काय प्रॉब्लेम ना. आतां कोर्टान मॅटर इन द सेन्स कितें कोर्टान मॅटर आसा मायनी सुरू करपाक पार्लान ऑलरेडी दिल्ली आसा मायनी तुमी अशें अशें सुरू करा म्हणून. मायनिंग आतां हे कोर्टान कितें आसा एक्ट एमेंड करपाक जावं आनी कितें करपाक. काल फाटल्या दिसांनी कोर्टान गेले ते रॉयल्टी पेड ओवर आहा पळय ताका एक्सटेंशन दिवपाक ते 31 जानेवारी 2020 म्हटल्यार तेंच्यांनी तो ओवराक हें दिल्लें आसा. फुडल्या म्हयन्यान ते सोंपतले बिफोर ते आनी आतां आसा ते कोर्टान कसले घेतले एमेंड करपाच्यो लीज रिन्यू करपाची पूण ते पयलींच भायर मारलेले आसा कोर्टान. हे लोकांचे दोळ्यांक उदीक लावपाक हे बेश्टे केल्ले आहा. कोर्टान कांयच ना तशें. जितून तुवें टॉपीक काडलो अनएम्प्लॉयमेंटाचो ते लोन दिता पण आयचे डेटीक पळयत जाल्यार लायफ गार्ड जे बसलेले आसा ते कामाक आसून आयज एज्युकेशन करता ते तांकां पेमेंट ना कांय ना जाल्यार तेजे समाधान कशें कितें प्रश्न अनएम्प्लॉयमेंटाची गजाल स्टार्ट जाली
जाल्यार सगळे जे कामाक आसलेले आयज ते बेकार जाले. हांवें म्हणलें तशेंच ते लायफ गार्ड वाले सारकें. तेजेर तुमी कमेंट कशें करता? पळय हांव तेच म्हणटा दोनूय मुद्द्याचेर हांवें जो मुद्दो आज घेतिल्लो आसा तो मुद्दो स्पेसिफीक हांवें घेतला जी स्कीम केल्या कॅबिनेटान पास फॉर न्यू इंजिनियर्स न्यू सुद्दां न्ही अप टू 35 इयर्स जे डिप्लोमा होल्डर आनी डिग्री होल्डर इंजिनियर आसात तांच्या खातीर एक स्कीम कशी फटींगपणाची स्कीम भाजपा सरकारान ह्या पास केल्ली आसा जी ऑलरेडी आसा. आनी हांवें म्हणला की आत्मनिर्भर हे म्हणटा न्ही आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ते आज आत्मनिर्भर जे ऑलरेडी आसा तांकां निर्भर जावपाची योजना हांच्यो चालल्या सगळ्यो. तातूंत हेय आयले जे दृश्टी लायफगार्ड आसा जे आतां हाका बसल्या स्ट्रायकाक बसल्या ते सुद्दां आत्मनिर्भर न्ही स्वता कशें तरी काम करा न्ही ते. ओके आज तांचें काम खंय तरी गेला तांच्या हातांतल्यान गेला आनी तांच्यो मागण्यो आसा सरकारान मध्यस्थी करून कितें तरी तातूंतल्यान मार्ग काडूंक जाय. तांकां ते कितले तेंप ते स्ट्रायकार बसल्या म्हाका खबर आसा कोरोनाच्या पयलीं सुद्दां एकदां ते बशिल्ल्यान हांव सुद्दां गेल्लो थंय तांकां मेळपाक. तेन्नाच्यान हो जर प्रश्न प्रलंबीत आसा जाल्यार सरकाराची सरकार चलोवपाची भाजपाची लायकीच ना. कारण अशें जर तुमचे प्रश्न प्रलंबीत उरता एक देड वर्स समज लोकांक रस्त्यार बसचें पडटा जाल्यार मागीर कितें अर्थ उरलो? कितें तरी मार्ग काडूंक जाय न्ही तुमी. एक तर तांकां तुमी घेवपाक कितें प्रॉब्लेम आसा? कित्याक हे जे सरकार आसा आज आमी टुरिझम कॉर्पोरेशन आसा ते जर एका कंपनीक दिता पयशे आनी ती कंपनी जर तांकां फारीक करूंक शकता जाल्यार डायरेक्ट गव्हर्नमेंट कित्याक फारीक करूंक शकना? म्हणजे हाकाच आमी म्हणटा क्रोनीक कॅपिटलिझम. म्हणजे हांचे कितें तरी त्या कंपनी कडेन लिंक आसा न्ही कंपनीचो हांकां फायदो खंय तरी जाता म्हणून हे कितें करता की कंपनीक दिता. अरे जेन्ना कंपनी कॅन अफोर्ड कंपनीचो एक आपलो स्टाफ आसता तांची फूल एस्टॅब्लिशमेंट आसता कंपनीची तांचो पेमेंट दिवन सुद्दां जर ते लायफगार्डांक पेमेंट करूंक शकता जाल्यार सरकार डायरेक्ट लायफगार्डांक पेमेंट करूंक शकता. कित्याक करूंक शकना? पूण तरी आसतना हे करूंक सोदना जाता सगळें हे करूंक सोदना कारण हांचो कितें तरी वेस्टेड इंट्रस्ट तातूंत आसा कंपनीक दिवपा फाटल्यान पडटा. 19 डिसेंबराक 100 कोटी खर्च करपाचे तुमकां कितें दिसता आजचे डेटीक ते वत आसा म्हणून? पळय कितें आसता भाजपाचे जे आदले मुख्यमंत्री आनी गोंयचे भाजप म्हणजे मनोहर पर्रीकार ताका म्हणजे फेम कशी मेळ्ळी किंवा ताका एक सगळे लोक कित्याक मानूंक लागले? कारण ताणें एक नवो हे हाडलो गोंयांत की सादें जीवन उच्च विचार अशी ताणें आपली एक प्रतिमा केली देशभर आनी इंटरनॅशनल लेवलाक ताणें प्रतिमा केली. जाल्यार हांव म्हणटा की ताजें उदाहरण दोळ्या समोर दवरून आज जे वायट दीस कोरोना खातीर गोंयांत जाता ते सगळे सायडीक दवरून गोवा लिबरेशनाचेर 100 कोटी मोडप म्हणजे मनोहर पर्रीकाराचो अपमान. कारण सादो सुद्दां सोहळो जावंक शकता साद्या रितीन सुद्दां बरें व्हडलें फेस्टिवल जावंक शकता ताच्या खातीर 100 कोटी खर्च करप आयच्या घडीक हें तर म्हाका पटा सारकें ना. आनी म्हाका दिसना आज मनोहर बाब पर्रीकाराचो आत्मो सुद्दां ते तळमटला हें पळोवन. आयज आमी लोकां कडेन एक आव्हान करता म्हणजे गोंयचे जनते कडेन की हे सगळे इश्यूज अनएम्प्लॉयमेंट मायनींग सगळे आनी ते दोळ्या फुडें दवरून म्हणजे ते खरेंच तुमकां जर फुडें व्हरपाचें कित्याक आयज एज्युकेशनां सुद्दां करपाक दिनात गव्हर्मेंट कित्याक तर रोखडेंच कितें करता 144 लायता हांगा 141 थंय 144 आनी नात जाल्यार केसी घालता अश्यो. म्हणून आयज टायम येयल्लो आसा इलेक्शन जिल्ला पंचायतीचें आसा तेन्ना तांकां उडोवन तांकां ही बुद्द घडोवची की हें अशें तुमी केलां म्हणून आयज आमी तुमकां अशें करता म्हणून सगळे BJPचे हे सीट उडोवन दुसऱ्यान निवडून हाडचे तेन्ना तांकां कळटलें